आयच्यान कॅम्पेनिंग सुरू जाल्लें आहा तुजें आयच्यान स्टार्ट केला खंयच्यान तुवें सुरवात आयज आमी हांगा माशेलान आसा आनी मार्केट विजीट आमी आयज केल्लेली आहा आनी चालू आहा आतां आनी हेच्या पयलीं आमची डोर टू डोर कॅम्पेन चलताली सो ही सेकंड फेज आमची जी कॅम्पेनिंगाची आहा ती आयच्यान चालू केल्लेली आहा माशेलानच्यान। हेच्या पयलीं आमचे डोर टू डोर कंप्लीट जाल्लेले आसा ह्या मतदारसंघात प्रियोळ मतदारसंघात डोर टू डोर कंप्लीट जाले तशें आनी भरपूरशे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहा जितून डोर टू डोर कंप्लीट जाला। सो आतां आमी नेक्स्ट फेसीन जेन्ना वयतले तेन्ना आमचे मार्केट विजीट्स आसतले आमचे रॅलीज आसतले आनी पब्लीक मिटिंग्स आसतले आनी आमी जेन्ना भोंवता आतां तेन्ना स्पेशली जे आमी लास्ट इलेक्शनाक एक्सपिरियन्स करूंक नासले ते म्हटल्यार जे जाणटे आहा जे सिनियर सिटीजन आहा ते आयज आरजी वाटेन आकर्शीत जाल्लेले आसा तांकां आरजीचे म्हणणें आसा कितें ते पटलेलें आहा आनी ते आरजी वाटेन आतां आमकां सपोर्ट दिवपाक तयार आसा आनी ह्या फावट जे दोनूय पॉलिटिकल पार्टी नॅशनल पॉलिटिकल पार्टीज आसा तेंचे जे सिनियर सिटीजन तेंच्यांनी जे दवरला ते सिनियर सिटीजनान 71 आनी 77 इयर्स तांकां खंय ना खंय तरी आतां रेस्ट दिवपाची गरज आसा अशें तांकां दिसता। आमी जेन्ना भोंवता तेन्ना आमकां खुबशे लोक म्हणटा की भोंवपाची गरज ना म्हणून, जशें सीएम सांगता भिवपाची गरज ना, लोक आमकां सांगता भोंवपाची गरज ना, बट आमचें कर्तव्य आहा लोकां कडेन पावपाचें, आमचे पॅम्पलेट आमचे विचार आमचे मॅनिफेस्टो लोकां कडेन पावपाचें आनी ते आमी पावयत आसा। लोकांक कितें अपेक्षा आहा तुमी जेन्ना दारान भोंवता तेन्ना? लोकांक इतलीच अपेक्षा आसा की लोकांचे हांगा जे प्रश्न आसा गोंयचे जे मुद्दे आहा ते मुद्दे आमी वयर पावोवचे म्हणून, लायक म्हादयचो विशय जालो, मायग्रंटांचो इन्फ्लक्स जालो गोंयान, आमचे लँड प्रायसीस वाडटा, आमचे जागे वयता, हांगा जे मुणकार आहा तेंचे जागे विकीत आसा भाटकार काडून थोडे थोडे। सो हे सगळे जे प्रश्न आसा पळय हे प्रश्न आयज लोकांक खूब एक हेच्या कडेन आसा, काळजा कडेन आसा आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट विशय आहा तो म्हटल्यार जॉब, अनएम्प्लॉयमेंट। गोंयान जे अनएम्प्लॉयमेंट आहा भायल्या लोकांक हाडून इंडस्ट्रीन भरता, सेंट्रल गव्हर्मेंटा जॉबान भरता। सो हे सगळे जे मुद्दे आहा ते आमकां खंय ना खंय तरी पार्लिमेंटान वचून मांडपाक जाय, आमची म्हादय आमकां परत हाडपाक जाय आनी तेकाच लागून लोक आमच्या कडेन डिमांड करता आनी लोक सांगता की ह्या फावट गोंयचो आवाज, गोंयकारांचो आवाज आनी गोंयकारांचो विश्वास जी आरजी आसा ती पार्लिमेंटाक आमी धाडटले म्हणून। सो दोन कॉम्पिटिटर आहा तुका, काँग्रेस आहा बीजेपी आहा, तेजे कशें कितें फायट दितलो तूं? पळय कशें आहा, जेन्ना बीजेपीचो कॉम्पिटिटर जो म्हणटात आमी आयज श्रीपाद नायक जो आसा तो इतलीं वर्सां निवडून येयल्लो आसा, 25 वर्सां निवडून येवन तो येयलो, तेजें रिजन आसलें कित्याक एवरी टायम काँग्रेस वीक कॅन्डिडेट घालताली, काँग्रेस बीजेपी कडेन सेटिंग करताली आनी श्रीपाद नायकाक लायक इनकॅपेबल मनशाक तेचे म्हणजे तेका एक कोणो नासलेलो मनीस, तो एक शक्ती नासलेलो मनीस कसो तो वावरता आनी वागता, त्या मनशाक तेंच्यांनी वयर धाडपाक तेंच्यांनी सदांच काँग्रेसीन हातभार लायलेलो। पूण ह्या फावटी आरजी मैदानान येयल्ल्या कारणान आनी आरजीन लोकांक प्रश्न विचारपाक शिकयल्ल्या बद्दल आनी शिकयल्या त्या कारणाक लागून आयज श्रीपाद नायक ज्या ज्या गांवांत वयता, ज्या ज्या मिटिंगे वयता त्या गांवांत तेका प्रश्न लोक विचारतात, प्रश्न तेका फेस करपाक जायना म्हणून तेका रोखडो धरून गाडयेन बसयता। सो आमकां तरी दिसना की श्रीपाद नायकाक ह्या फावटी लोक मतां मारतले म्हणून। आनी काँग्रेस जी आयज बीजेपीचो सर्वे जाल्या नंतर जी काँग्रेस आयज आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करता, ज्या खलपान रमाकांत खलप जो आसा तेणी हेच्या पयलीं 1999 तेणी एमजीपीच्यान काँग्रेसीन डिफेक्शन केल्लें, मागीर तेणी 2000 काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन तो गेलो, मागीर तेका मांद्रे टिकेट मेळोंक ना म्हणून बीजेपी तेणी क्विट केली। आयज म्हाका दिसना की खलपाचेर लोक विश्वास दवरतले म्हणून। आनी 1999 जेन्ना श्रीपाद नायकाच्या अगेन्स्ट खलप जेन्ना रावल्लो तेन्ना तो डिफीट जाल्लो। जर खलपा कडेन ती कॅपेसिटी आसली जिखपाची आनी खलप जर खरोच कॉम्पिटिटर आसलो जाल्यार तेका 1999 जाल्या उपरांत जी 4 इलेक्शनां जाल्ली त्या 4 इलेक्शनांक खलप कित्याक रावंक ना आनी तेका काँग्रेसीन तिकेट कित्याक दिवंक ना? हेच्या वयल्यान इतलेंच सिद्ध जाता की एक वीक कॅन्डिडेट काँग्रेसीन हांगा दवरलेलो आसा, तेचो फायदो निश्चित आमकां जावपाचो आसा, आरजीक जावपाचो आसा। आनी हो जो कॅन्डिडेट आसा हो बीजेपीच्या सर्वे सगळो जाल्या उपरांत फायनल केल्लो एक बीजेपीचोच कॅन्डिडेट, फक्त नांव काँग्रेसचे आनी सिंबॉल काँग्रेसचे अशी परिस्थिती आसा। हेका लागून लोकांक हेंचें राजकारण कळयलां। नॅशनल पॉलिटिकल पार्टी दोनूय जे म्हादय आयज काडून आमची विकता, म्हादय काडून आयज कर्नाटकाक दिता, कर्नाटकान काँग्रेसचो गव्हर्मेंट वयर दिल्लीक बीजेपीचो गव्हर्मेंट आसा, गोंयान बीजेपीचो गव्हर्मेंट आसा, हे नॅशनल पॉलिटिकल पार्टीज आमकां विकून खातले, आमकां तानेन फडफडोन मारतले, हे लोकांक आतां पटलेले आसा। आनी हेका लागून लोक म्हाका तर पूर्ण खात्री आसा की लोक ह्या फावट दोनूय सिटां आमची आरजीची, नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा, फक्त आरजीकूच निवडून हाडटले म्हणून। साऊथ गोवा कसो कितें प्रचार चल्ला तुजो? साऊथ गोवा असोच बरो प्रचार जाला। हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी सांगचें, कित्याक विरेश आनी विश्वेश आहा ते साऊथ गोवाची कॅम्पेन हँडल करता, सो तेंच्या कडेन मागता की तेणे ब्रीफ करचें म्हणून। पयलू म्हणजे आयज आमचो जो मार्केट विजीट आसा हो मार्शल गांवांत आसा आनी मार्शल गांवांत जेन्ना मार्केट विजीट पासून करताले लोकांची जी अपेक्षा आसा ती आरजी कडल्यान आनीक वाडलेली आसा आनी
लोकांचो जो प्रतिसाद आसा तो खूब बरो आसा आनी जेन्ना जेन्ना म्हणल्यार आयज मनोज परब आमचो नॉर्थ गोवा रिप्रेझेंट करता, गांवागांवांनी भोंवता, गांवागांवांनी डोर टू डोर आमचे जे क्रांतिकारी भाव आसा ते गांवागांवांनी डोर टू डोर करून ऑलमोस्ट चडशे कडेन आमचे डोर टू डोर कॅम्पेन जी आसा ती कंप्लीट जाल्ली आसा. तशेंच साऊथ गोवानूय आमची जी डोर टू डोर कॅम्पेन आसा ती खुबशे कडेन आमची कंप्लीट जाल्ली आसा आनी ल्हव ल्हव करून बाकीची जी आसा ती ह्या एक 8-10 दिसां भितर आमची ऑलमोस्ट चडशी जी डोर टू डोर कॅम्पेन आसा ती कंप्लीट जातली. तशेंच आमी जेन्ना आतां नॉर्थ गोवान पळयताले की नॉर्थ गोवान श्रीपाद नायक जो अपयशी ठरलेलो आसा, इतली वर्सां आसा सुशेगाद न्हिदोन आसा, जेन्ना ताका काम करपाचें आसता तो काम करिना, सुशेगाद आसता. आनी इलेक्शनाच्या टायमार तुमी पळयलां आसतलें आतां इलेक्शना टायमार तो भोंवता आनी इलेक्शना टायमार ताका कसले उतरां येता जावं कसली जी क्वेश्चन्स येता हे सगळ्यांनी पळयलां मिडियाच्या माध्यमांतून आसा. ते मिडिया एक मेजर जो इश्यू आसलो तो मरिना प्रोजेक्टांतलो. मरिना प्रोजेक्टा बाबतींत एक उतर करूंक ना, वयल्यान ताणें सपोर्टान उलयलो. सो अशे जे गोंया खातीर घातक प्रकल्प आसा ते हाडपाक सोदता आनी ते व्हडले व्हडले इंडस्ट्रियलिस्ट आसा हेंचे कडेन सेटिंगां करपाचो हो श्रीपाद नायकाचो हें आसा. आनी जॉब्स आसा ते जॉब्स आमकां मात बसून येयना. तसोच जो खलप आसा, आतां खलपाची तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, हालींच जी बीजेपीन मिटींग जाल्ली, बीजेपीची पुजा जाल्ली, सत्यनारायणाची पुजा जाल्ली, ते सत्यनारायणाची पुजेक बीजेपीच्या कार्यालयान म्हणल्यार तेंच्या ऑफिसान भितर वचोन तेणें पांयां पडोन सगळे वचोन भायर सरलो आनी तेज्या नंतर ताका आयज काँग्रेसीची तिकेट गावल्ली आसा. हितून तुमी निश्चितपणे कळोवंक शकता की कोण बीजेपी वांगडा आसा आनी कोण बीजेपी वांगडा ना. ते हितून खलपान तरी दाखोवन दिल्लें आसा ते बीजेपीचेच मनीस आसा म्हणून बीजेपीनूच तांकां प्लांट केल्लें आसा काँग्रेसीची तिकेट दिवंक. तशेंच आतां आमी साऊथ गोवान पळयता, साऊथ गोंयान जेन्ना आमी गांवागांवांनी भोंवता, गांवगिऱ्या वाठारांनी हांव प्रत्यक्षान विश्वेश जावं बाकीची आमची टीम रुबर्ट पेरेरा जो आमचो कॅन्डिडेट आसा तो गांवागांवांनी भोंवल्लो आसा. जावं तो केपें भाग, जावं तो सांगे भाग, जावं तो काणकोण भाग, जावं तो धारबांदोडा भाग, जावं तो सालसेडाचे कितलेशे कॉन्स्टिट्युएन्सीज, जावं ती आमची मुरमुगांव तालुक्याची कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा, ह्या सगळ्या हितून फोंडा भागान सगळे जे भाग आसा थंय आमी डोर टू डोर कॅम्पेन ऑलमोस्ट चडशे कडेन आमची डोर टू डोर कॅम्पेन कंप्लीट जाल्ली आसा आनी एक खूब बरो रिस्पॉन्स जो आमकां मेळटा. आनी अंडरकरंट इतलो आसा जेन्ना आमी वयता तेन्ना पयलूच लोकांक खबर आसा की खरेंच आमकां चेंज जाय, बदल घडपाक जाय आनी एक प्रादेशीक पक्ष जो घडपाक जाय. कित्याक आयज सगळे लोक बेजारलेले आसा हो बीजेपी आनी काँग्रेस जे फोटिंगवाडा करता, जेन्ना निवडून येता आनी वयता उडी मारून बीजेपीन वयता. सो प्रत्येकदां आमी गोंयकार तांकां निवडून दिता की खंय ना खंय आमकां बदल घडपाक जाय, चेंज जावपाक जाय. दर वेळा हेंची फोटिंगपणां ही लोकांनी पळयल्ली आसा आनी कशे व्हडले व्हडले इंडस्ट्रियलिस्टांक, व्हडले व्हडले जे व्हडले व्हडले कॅपिटलिस्ट आसा हांकां ते सपोर्ट करता आनी तांकांच खंय ना खंय वयर काडपाक सोदता. हे बारीक समाजाच्या प्रत्येक लोकांक आयज कळोन येयल्ले आसा आनी ते आपुणूच जावन सांगता की खंय आमकां चेंज जाय आनी आमकां प्रादेशीक पक्ष जाय आनी रेव्होल्युशनरी गोवन एक पर्याय आसा, त्या पर्यायाक घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. आनी हेका लागून हांव प्रत्येक गोंयकारांक परत एकदां विनवणी करता की आमी फुडें सरया. आमी हो जो कॅम्पेन आसा ही आमी आनीक दिशेन वयता, आमी आनीक नेटान वयतले, पण प्रत्येक गोंयकारांचो जो यश आसा हो यश जेन्ना आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स निवडून येतले तेन्ना जे पार्लिमेंटान पावतले, आमचे जे उमेदवार आसा ते पार्लिमेंटान पावतले तेन्नाच खंय ना खंय सगळ्यांक दिसून येतले की आवाज असो जावपाक जाय आनी आवाज हो भुंयेचो, आमचे मातयेचो आनी ही जी आमची जन्मभूमी म्हणटा आमी, ही जी आमची कर्तव्य भूमी आसा, ही कर्तव्य भूमी राखपाचो हो आयज टायम येयल्लो आसा. आयज समज आमी उठना जाल्यार ही कर्तव्य भूमी आनी ही जन्मभूमी जी आसा आमची ही काबार जातली, नश्ट जातली आनी हे दोनूय जे सेंटराचे पक्ष आसा हे आमकां सोंपोवन उडयतले. सांतांद्रेचो जो मतदार थंय कितली लीड मेळटा सांतांद्रे आमी सगळ्यांकून चड जी लीड म्हटल्यार मतदारसंघाची आसा ती आमची सांतांद्रे मतदारसंघान येतली. आमचो जो काम आसा सांतांद्रे मतदारसंघान वाडत चल्लेले आसा आनी आतां आनीक लोक आमकां हालींच 2 दीस पयलू जो तेंचो युनियन मिनिस्टर आनी आतां MP जो आसा तो येवन गेलो, मात तेका कळल्लें आसतलें सांतांद्रेची हें कितें जाल्लें आसा ती, तेका जो प्रतिसाद मेळपाक जाय तो भायल्यान हाडून थंय उबे करता. हेजेरूच कळोन येता की सांतांद्रेचो वारें जे आसा ते खंयच्यान आसा ते. आनी अशेंच जे ग्रावंड लेवलाचेर काम जावपाक जाय ते प्रत्येक मतदारसंघान नॉर्थान जावं सावथान हे प्रत्येक मतदारसंघान आमचे क्रांतिकारी जे आसा ते सगळे काम करीत आसा आनी हेच्या फुडें आनीक नेटान काम जातलें. आनी येणारे म्हटल्यार 7 तारखेच्या जे इलेक्शन आसा तितून भोवमतान आमचो मनोज परब तसोच रुबर्ट पेरेरा निवडून येतलो. विशेष तुम्ही पार्टी सेक्रेटरी आहात आणि सध्या तुम्ही साऊथ गोवा कॅम्पेन चालू केल्ली आहात, सो कसो रिस्पॉन्स आहा तुमची पार्टी? सांगलें तशें विरेशान ऑलमोस्ट सगळे कडेन आमचे कंप्लीट जाल्ले आसा आनी आमी एक्स्ट्रीम पार्टां येता. हांव आनी विरेश जर गेलो जाल्यार एक्स्ट्रीम पार्टां येता. आमी चडशी सिटीन भोंवना. कालूच एक भागान आशिल्ले सांग्यार सिटीच्यान तो नुने म्हणो गांव, तो 20 किलोमिटर पयस आनी थंय केन्नाच कोण पावना, रस्तो ना गांवान, गाडी सुद्दां आमची वाटेर उरली. थंय नुने म्हणो गांव आसा थंय आनी त्या गांवान जो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आमकां
तो रिस्पॉन्स सामको वेगळोच आशिल्लो. आनी मेन म्हणल्यार जशें मनोजान म्हणलें, जाणटे येवन सांगता हेंच्यांनी आमकां काबार केलें म्हणून. इतकी वर्सां आमी तेंच्या फाटल्यान रावले, कितें मेळ्ळें काय म्हणून आमकां उदक ना म्हणून सारकें. हर घर जर म्हणटा ते बॅरल आशिल्ली सगळी. आनी थंयचो जो व्हिडिओ काडलो तो आपूण स्वताक उलोवपाक गेलो की नॉर्मली आमी व्हिडिओनी घेयना, पूण तो तेन्ना सांगपाक लागलो आमी कोणाक भिवपाचें म्हणून. आयज आमी भिवपाक कित्याक जाय म्हणून तो थंय येवन उलयलो. आनी तो व्हिडिओ एक वेळ आवट जाला आसतलो, हांवें पळोवना कित्याक आयज दुसरे कडेन भोंवतालो त्या लागून. पूण ते तशे लोक जाल्ले आसा आयज हेंची तिडक आसा लोकांक, ती आमच्या हितूनच्यान ते काडूंक सोदता लोक. मागीर पयर तशेंच गेले आमी बारशे आशिल्लो, तेच्या पयलीं बारशे एक ती जाणटी बायल वयर काजूक वयताली. ती म्हणपाली आपले 100 मुळां मारून उडयले म्हणपा हे बीजेपी आनी काँग्रेस सरकारान. आपल्याक कितें मेळ्ळें काय म्हणून. आयज 100 मुळांचे आपल्याक कांयच ना म्हणून. आपूण काजी ना, आयज ती रेट जी काजीची आसा ती कशी परवडटली काय म्हणून, कितें म्हणून करतले काय म्हणून, आमची भुरगीं कितें करतली काय म्हणून. 80 वयर तिका पिराय आसतली आनी ती सांगता 110 रुपया आमकां काजीची रेट दिता म्हणून. हे सरकारान आमकां चिड्डून उडयल्लें आसा. आनी खंय ना खंय तर जशें मनोजान सांगलें की हेंच्यान फक्त सेटिंगाच केली इतकी वर्सां. हे फक्त तेंचे पुजेक गेले, तेंचे बँकेची जे कितें कितें आशिल्लें ते हे सगळें क्लियर करून दिलें आनी मागीर हेंकां टिकेट मेळटा. हेंचे सर्वे क्लियर जातकीर हेंकां टिकेट मेळटा. आनी हे फावटी आरजी भितर सरलेलो आसा. हे फावटी आरजी जी करता ते लोकांक सगळ्यांक पटलेलो आसा. लोक सगळे म्हणटा, लोक फोन मारता आनी जो रिस्पॉन्स आसा तो वेगळोच आसा. कालूच सगळे पेपरांनी हाडलेले एक हांगची जी कॅन्डिडेट आसा जी एक राजेशाही घराण्याची कॅन्डिडेट, ती स्वताक जी कॅन्डिडेट आसा ती कोणाक हात दितकीर सॅनिटायझर यूज करता हातीर. ही खंयच्या जमान्यान आमी जगता. जे सावथ गोवाची कॅन्डिडेट दिल्या धेंपो घराण्याची, ती बीजेपीन कॅन्डिडेट सॅनिटायझर जेन्ना हात दिता लोकांक तेन्ना ती सॅनिटायझर यूज करता. म्हणल्यार चिता लोकांचे जे चिंतपाचें जें आसा तें चालू जाल्लें आसा. लोकांक कळयलें आसा हे जे फुडें जे कितें येतलें हेजे फुडें कशें आमकां माड्डून चिड्डून उडयलें हें लोकांक कळयलें आसा. आनी हो रिस्पॉन्स ओवरऑल जसो तुमी नॉर्थ गोवान आयज पळयता तसोच सावथ गोवान रिस्पॉन्स मेळटा आमकां. थँक्यू. उजो फुटबॉल. Let's vote football. Vote for football. Let's vote football. Let's vote football. Let's vote Football. football. Let's vote football. नाही येणार मरे.